आतां आमी सद्याक मेटास्ट्रिप्स ह्या जाग्याचेर सांकवाळ वेर्णा ह्या एरियान आमी हांगा आसा आनी आयज हांगा एक शॉकिंग न्यूज आमकां कळून आयल्या की एक मर्डर हांगा डिटेक्ट जाल्लो आसा. जे आमकां इन्फॉर्मेशन येता, सकाळीं फुडें एक डेड बॉडी मेळ्ळी, कन्स्ट्रक्शन डेब्रिसान भितर कोणाक लिपयल्ली एक डेड बॉडी मेळ्ळी आनी ताजे मागीर एक मोठो बोवाळ पडलो. तो जो मनीस आहा, 35 year old Sanjay Yadav म्हणटा तो मनीस आनी तो रावतालो झोरींत आनी खंय तरी एक स्क्रॅप यार्डान काम करतालो. जेन्ना पुलिसांक एक न्यूज कळ्ळी की हांगा एक डेड बॉडी आहा, एक सस्पिशियस कंडिशन, तांकां इमिजिएटली डावट मारलो की एखादी मर्डर जावंक शकता. तांचे जे सरावंडींग एरिया लोकांक खबर काडून, तपास करून विदीन नो टायम तांच्यांनी ते अक्यूज मनशाकूय धरिल्लो आसा, जे क्रायमान इनवॉल्व आशिल्लो. ते मनशाचें नांव आयकूंक जें आमकां येता, कन्हैया लाल यादव. तो एक अरावंड 30 वर्सांचो असो आसा अशें न्यूज आमकां कळून आयिल्लें आसा. वेर्णा पुलीस हांगा येवन तपास केले, इन्वेस्टिगेशन केली, डेड बॉडी तांच्यांनी रिकवर केल्ली आसा, ताजी आयडेंटिफिकेशनूय कन्फर्म केल्लें आसा आनी खंय तरी जो अक्यूज आसा ताका आतां तांच्यांनी वेर्णा पुलीस स्टेशनार व्हेलो. फुडलो तपास चालू आसा. गाडयो रातच्यो हांगा येतात, पितात आनी ह्यो मर्डरी सगळ्यो जातात. हे ट्रक हांगसरले सगळे पयलीं म्हळ्यार सगळे काडपा जाय आनी तितून ती आतां मर्डर जाली ती जावं वेर्ना पुलीस तांकां एक एप्रिशिएट करपाचें, तेणी त्या कडेन धरली म्हणून. आनी पयर तुमी जाणा आसतले, वेर्ना पुलीस स्टेशन सेकंड पासून गोंया प्रायज मेळ्ळा आनी हे बरें काम करता अशें म्हणना, पूण आतां आमचें इतलें सजेशन, मुखार असली गोश्टी हांगा जावपा जायना, सांकवाळ्याचें नांव पिड्ड्यार जाता. प्रुडंट मिडिया खातीर वेर्णाच्यान विक्रम नायक.